हायवे नंबर 66 काणकोण टू कारवार ह्या महामार्गाचेर जवळ जवळ 3 सुमार एक वॅगनार मडगांवच्यान कारवार वचपाताली आनी त्या टायमार तेजो टायर ब्लास्ट जालो आनी गाडी वयल्यान सकयल पडल्या आनी हातूंत टोटल 5 जाण आशिल्ले, 2 दादले आनी 3 बायलो. पूण तसो व्हडलोसो कोणाक मार लागलो ना. पूण वारंवार हो हायवे नंबर 66 आहा तो 4 लेन करा म्हूण लोकांनी मागणी आशिल्ली आनी प्रत्येक इलेक्शना टायमार सांगतात की कितलेशे हजार कोटी जाल्यात 4 लेन रोड पास जावपा खातीर म्हूण. पूण अजून म्हणल्यार आमचो 4 रोड लेन पास जायना आनी ताका लागून वारंवार अपघात ह्या जवळ जवळ 30 दिसांक म्हळ्यार गेल्ल्या म्हयन्यान ह्या म्हयन्यान जर 30 दीस जर काडत जाल्यार जवळ जवळ मेजर एक्सिडेंट जावन 3 जाण जवळ जवळ मेले जाल्यार 4-5 जाण मेजर जखमी जाल्यात आनी हातून टायम बरो आशिल्लो म्हणून जखमी कोण ना. पूण गाडी सकयल बरीच सकयल गेल्या आनी गाडयेक बरोच माल लागिल्लो आसा. ताका लागून परतून लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जातले बेगीन हो रोड आसा तो 4 लेन करात आनी लोकांक राहत दिया म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.